नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार। आयज आमच्या बरोबर आसात गोंय राज्याचे विधानसभेचे सभापती रमेश तवडकर सर चड इंट्रोडक्शन करून दिवपाची कांय गरज ना, थेट आमी मुद्द्याक हात करया। आयज तुमचो वाडदीस आनी तुमची जेन्ना आमी जर्नी पळयता म्हणजे एक शिक्षकी पेशान तुमी सुरवात केली आनी आयज गोंयच्या विधानसभेन तुमी हेडमास्टराच्या रुपान हांगासर तुमी हें काम करता, म्हणजे हो तुमच्या जिवनाचो टप्पो आमी पळयता। आयज तुमचो वाडदीस एक म्हत्वाचो आयचो दीस तुमच्या जिवितांतलो। हो जेन्ना तुमी टप्पो पळयता तेन्ना तुमी तेजो कसो नियाळ घेता, तेचें विश्लेशण तुमी कशें करशें? ताजें विश्लेशण इतलें करता हांव की हांवें म्हज्या जिवनाच्यो सगळ्या प्रकारचे फेजीस पळयला। म्हणजे एखादी सामान्य मनशाची गरिबी कितें आसा आनी एखाद्या दुर्गम भागाचो विकास किंवा दुर्गम भागाच्यो समस्या कितें आसा तेंवूय पळयल्लें आसा। आनी प्रवास हांवें एक सामान्य कार्यकर्तो, एक आदर्श युवक संघाचो एक संस्थापक अध्यक्ष आणि एक फिजिकल एज्युकेशन टीचर म्हणून हांवें सुरवात केली। आणि एक सामाजीक चळवळ, सामाजीक काम करपाची जबरदस्त इच्छा आशिल्ले कारणान म्हणजे विद्यार्थी तशें आसतना सुद्दां म्हणजे हायर सेकंडरी स्कूल किंवा कॉलेजी शिकतना सुद्दां कांय समस्या दिसल्यो एज एक यूथ म्हणून जे आसा की ताजेन प्रखरतेन ताजे संदर्भांत पाठपुराव करप, ताजे संदर्भांत संघर्श करप हीच म्हाज्या जिवनाची लायफाची एक खुबी। आणि तातूंतल्यानच एक गजाल आमकां लक्षांत आयलें की हांव स्वताक ट्रायबल कम्युनिटीचे आसले कारणान की ट्रायबल कम्युनिटीच्यो समस्या दुर्गम भागांत खूब दुर्गम भागांत आशिल्ले काणकोण केपें सांगे ह्या भागांत विकास किंवा शिक्षण ह्यो सगळ्यो गजाली नाशिल्ल्यो की ताचे संदर्भांत की त्यो समस्या सुटच्यो आनी त्या संदर्भांत तो संघर्श म्हणजे निमित्तान आदर्श युवक संघाच्या निमित्तान आसूं येत की नंतर काकुवेची चळवळ आसा ती म्हज्या काणकोणांतल्यान सुरू जाली। आमी आदर्श युवक संघाच्या कार्यकर्त्यान सुरू जाली आनी नंतरच्या काळांत जे आसा ताका सबंद गोवाभर एक खूब मोठें व्यापक स्वरुपाचें रूप आयिल्लें आनी ताचो परिणाम म्हणून जे आसा न्ही 2003 सालांत गावडा बेळी पानवी कुणबी ह्या 3 समाजाक जे आसा न्ही की स्टेटस मेळपाचो विशय आयलो। आनी ताजे उपरांत जर आमी पळयलें जर जायत 2005 हांव म्हणजे 2002 हांवें म्हजें पयलें इलेक्शन कॉन्टेस्ट केलें। त्या उपरांत नंतरचें म्हणजे त्या पयल्या इलेक्शनाक हरलो हांव आनी दुसऱ्या इलेक्शनाक हांव तसो म्हणजे बाय इलेक्शन जालें 2005 तातूंत हांव जैतिवंत जालो आनी तातूंतल्यान एक राजकीय प्रवास म्हजो वाटचाल जी सुरू जाली। आनी तातूंतल्यान 2005, 2007, 2012 आनी मध्यंचे थोडोसो ब्रेक जर सोडले जर जायत न्ही परत एकदा 2022 हांव इलेक्ट जावन आसा। 4 टर्म हांव आमदार म्हणून आसा। मध्यंतरी म्हाका मंत्री म्हणून काम करपाची संदी मेळ्ळी आनी त्या वेळाचेर म्हजे खूब पोर्टफोलियो म्हणजे स्पोर्ट्स आसतले, एग्रीकल्चर आसतलें, एनवायरमेंट आसतलें, ट्रायबल वेलफेअर आसतलें, ह्या सगळ्या खात्यां मदें एक रिनोवेशन करपाची संदी म्हाका मेळ्ळी आनी ताजी सबंद गोंयभरचे लोक आजय दखल घेतात। आनी तुमी आतां उलयतना एक संघर्श हो शब्द वापरलो। तुमच्या एकंदर जिवना कडेन जर पळयत जाल्यार काणकोण सारक्या सामक्या दुर्गम भागांतल्यान तुमी वयर आयले आनी आयज तुमी ह्या पदाचेर पावल्या। हेतून भितर संघर्श हो तुमकां कितलो करचो पडलो? कित्याक आमचो दिश्टी पडलो म्हणजे ती ट्रायबल तुमी जशी एक संघर्श म्हळ्यार कशें, म्हजो गांव हो म्हणजे खोतीगांवच्या बॉर्डरीचेर म्हणजे ज्या गांवांचे रस्ते ना त्या गांवांत खंयच्याच प्रकारची वाहतुकीची साधनां नाशिल्लीं, रस्ते नाशिल्ले, लायट नाशिल्ले, ह्यो सगळ्यो समस्या। आनी पयली संघर्श करप पडलो तो शिकपा खातीर। म्हणजे एखादी जर माध्यमीक शाळा जर शिक्षण घेवपाचें आसत जर जायत जाल्यार म्हजें गांव ते म्हणजे श्रद्धानंद विद्यालय पैंगीणचें तें धरल्यार 9 किलोमिटर म्हणजे चलत वचप। म्हणजे आमच्या बापाय कडेन आवय कडेन जें आसा न्ही सायकल घेतली जाल्यार सुद्दां पत नाशिल्ली, अशा वेळाचेर चलत म्हणजे दिसा पर डे 9 किलोमिटर चलप, 9 किलोमिटर येवप म्हणजे 18 किलोमिटर चलप हो संघर्श करचो पडलो। आनी तातूंतल्यान एक जिद्दीन ठरलें की आपूण कितें जाल्यार चलता की शिकप आनी म्हज्या गांवांक म्हज्या बरोबरच्या लोकांक फुडें हाडप। त्या जिद्दीन जे आसा न्ही तो संघर्श हांवें सुरवातेच्या काळांत केलो। नंतरचो संघर्श आसा न्ही की शिकलो पूण नोकरी कोण दितलो हो एक मोठो हें आशिल्लो प्रश्न। म्हणजे नोकरी देणारो कोणूच दिसनाशिल्लो। म्हणजे म्हाका नोकरी मेळटली, बाबा हांव म्हजे संघर्शा फुडें सुरवात करतलो, हांव 4 पयशे कमयतलो अशें म्हणपाचें कोण दिसनाशिल्लो। आनी त्या कालखंडांत तोय संघर्शाची मात जी केली, म्हजें गुडवील जें आसा न्ही, मनीसपण आसा न्ही, बरेपण आसा न्ही, त्या वेळाचेर म्हज्या हांव ज्या शाळेंत शिकतालो पळय आसा न्ही त्या शाळेचे मुख्याध्यापक फया प्रभू गांवकर तांकां वचून मेळ्ळो आनी सांगलें हांव सांगलें वॉलंटरी हांव काम करतां म्हणजे म्हाका तुमी कांय दिनाका, म्हणजे हांव त्या शाळेचो स्टुडंट, म्हाका काम करपाची इच्छा आसा, हांव बेकार आसा हें म्हाका कोणाक सांगपाचें ना,
त्यामुळे कितले पयशे मेळटा तेका म्हत्व ना, पूण काम करता तें म्हत्वाचें न्ही. अशा हातूंतल्यान हांव जें काम म्हाका ताणें वॉलंटरीचें थंय जॉयन करपाक लायलें आनी तातूंतल्यान एक लक्षांत आयलें की म्हजें जें गुडवील आसा, बरेपण जें आसा न्ही, म्हणजे फुकट सुद्दां काम आसा प्रामाणीकपण करप हो जो म्हाजो गूण आसा न्ही तो ताणें हेरलो आनी 6 म्हयन्या नंतर म्हाका थंयच नोकरेक ताणें घेतलो आनी एकंदर म्हणजे नोकरीची वानवा आसा, 4 पयशे हातांत गळोवपाचे आसा, थंयच्यान म्हजो जो सुरू जालो. तुमचे एकंदर कारकिर्दी भितर जर पळयत जाल्यार संघटन कौशल्य हें तुमकां आतां पर्यंतच्या वाटचाली भितर खूब म्हत्वाचें थारलां. खंयचीय गजाल आसूं, म्हणजे आदर्श युवा संघ आसूं किंवा मागीर बलराम शिक्षण संस्था आसूं किंवा राजकारण आसूं, सो हें संघटन कौशल्य तुमी आत्मसात केलें काय तें उपजत आशिल्लें? नाही, उपजत आशिल्लें म्हणजे एक प्रश्न कशें आशिल्लें की सुरवातीचो कालखंड खूब कठीण प्रसंग आशिल्लो, त्यामुळे मित्र जोडप हो एक म्हजो हें आशिल्लो. म्हणजे खूब मित्र जोडले आनी तोच स्वभाव जो आसा फुडें वचत आसा न्ही की आदर्श युवक संघा म्हाका खूब आवडलो. म्हणजे आदर्श युवक संघाची स्थापना केली आसा न्ही, म्हणजे मित्रां बरोबर त्या संघटनेक लागणारे तरूण जे आसा न्ही की तांचे कडेन मेळप, चर्चा करप, तांच्या आवय कडेन मेळप, ताच्या बापाय कडेन मेळप आसा न्ही, आनी तो एखादो तरूण जो आसा म्हज्या संघटनेक जोडलो वचप आसा न्ही, अशा तरेच्यो म्हणजे एक फॅमिली कुटुंब अशें म्हणजे म्हजें तें काम पळयतकच आसा न्ही, एखादी बिनधास्त आवय सुद्दां बापूय सुद्दां आसा न्ही की आपलो पूत म्हणजे एखाद्या रात्री उशिरांक सुद्दां आयलो जाल्यार रमेश तळवळकर बरोबर सेफ आसा ही गॅरंटी त्या लोकांक आशिल्ली. आनी तातूंतल्यान संघटनाचें कौशल्य सुरू करता म्हणजे तातूंत एक गजाल एक लक्षांत घेता की समस्या भरपूर आशिल्ल्यो, म्हणजे गांवांतल्यो समस्या, समाजाच्यो समस्या, म्हणजे त्या समस्या कडेन तोंड जर हांवें दितलें जाल्यार एकमेव पर्याय आशिल्लो म्हाजे कडेन ती ताकद. आर्थीक दिशा सबल नासलो पूण तो मनुश्यबळान जो आसा सबल जालो जर जायत न्ही हे प्रश्न सुटूं शकता हें म्हाका लक्षांत गेल्लें. आनी म्हणून आदर्श युवक संघाची स्थापना जाली आनी आज जवळ 29 वर्सांचो आदर्श युवक संघ राज्यभर देशभर आमी पळयता. म्हणजे तें संघटन कौशल्य तें तुवें म्हणलें तशें म्हणजे तातूंतल्यानच शिक्षणा संदर्भांत समस्या आशिल्ली आमी त्याच मित्र परिवाराच्या आमच्या बरे मागप्याच्या आदाराचेर ग्रामीण भागाचें एज्युकेशन स्ट्रेंथन करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जें आसा न्ही की आमी बलराम शिक्षण संस्था काडली ती सुद्दां एक संघटनेचें कौशल्यच म्हणल्यार अतिशय जाता. आज सुद्दां जो आमी बलराम चॅरिटेबल फावंडेशनाच्या माध्यमांतल्यान श्रमधाम हो कॉन्सेप्ट चल्लो आसा तो सुद्दां एक प्रकारचो म्हणजे संघटन कौशल्याचो एक प्रकारचो विजय म्हणल्यार हरकत ना. बरोबर. तुम्ही श्रमधामाचो उल्लेख केलो, तेजेर आमी फुडें उलयतलेच, पूण तेजे मदली तुमची थोडी कारकीर्द आसा तेजेर थोडें भाश्य करुया. बलराम शिक्षण संस्था जी आसा ती तुमी एक शिक्षण एक ल्हान हेजेर सुरू केल्लें पूण आयज तेजो वटवृक्ष जाला अशें आमी म्हणपाक शकता. रेजिडेन्शियल स्कूल आसा, हायस्कूल आसा, हाय सेकंडरी आसा तुमची. सो अशें तुमकां कितें दिसली बाबा आपूण शिक्षण क्षेत्रांत काम करुया काय तुमी जी परिस्थिती सांगली शिक्षण घेतना तुमकां जे आडखळ येयले, ल्हानपणांत अडचणी येयल्यो तेजेर मात करपा खातीर म्हणून ही स्फूर्ती तुमकां जाली की बाबा आमी शिक्षण क्षेत्रांत काम करुया म्हणून? ना, एक गजाल लक्षांत घेता आमकां म्हणजे एक शिक्षणाची वानवा त्या भागांक आशिल्लीच. म्हणजे शिक्षणा खातीर आमी आदर्श युवक संघ म्हणून प्रयत्न करतालेच. म्हणजे करता म्हाका दिसता जे ल्हान मोठे प्रयत्न म्हणजे ट्युशन घेवप, एखाद्या भुरग्याक दत्तक घेवप, अशा प्रकारचे प्रयत्न आमी सुरू केल्ले. जशें हांव शिक्षक जन जालो पळय न्ही त्यावेळी एक सुप्त इच्छा आशिल्ली म्हणजे आमच्या विचाराचे तरूण आमी घडयतले किंवा हें आमी जें करता तो विचार जर लाँग टर्म फुडें वचून जर जायत न्ही जाल्यार तशा तरेची आमच्या विचाराची एक शिक्षण संस्था आसपाक जाय हो एक इच्छा आसली फक्त. ती सादारणशी आमी 96 जेन्ना आदर्श युवक संघाची स्थापना केली ती सादारणशी 2000 साल पर्यंत आसा न्ही त्या इच्छेक तसो खूब मूर्त स्वरूप आयलें अशें ना. पूण सुदैवान जेन्ना हांव 2002 राजकीय क्षेत्रांत आयलो, 2005 आमदार जालो आनी 2007 सालांत जे आसा न्ही हांवें बलराम शिक्षण संस्थेची स्थापना केली आनी आज बलराम शिक्षणाचो जो एकंदर हें आसा की आमचे 7 आस्थापना आसात. म्हणजे 2 हायस्कूल, एक हायर सेकंडरी, 2 प्री प्रायमरी आनी प्रायमरी अशा प्रकारची की 1000 विद्यार्थी आमचे कडेन संबंध बलराम शिक्षण संस्थेमध्ये आज शिकतात. एक कॉन्सेप्ट म्हणजे तुम्ही जेन्ना तुमची कारकीर्द पळयता तेन्ना अशें दिसता की तुम्ही वेगवेगळे कॉन्सेप्ट हे राबयतात. तुमच्या आयडिया ज्यो आसता त्यो खूब वेगवेगळ्यो आसता. आतां सुद्दां तुमचे वेगवेगळे संकल्प आसता मना. लोकोत्सव हो संकल्प तुमी जो सुरू केलो तेका आतां एक येदें व्हडलें स्वरूप म्हणजे देश पातळीचेर सुद्दां जालां तेजें आयोजन. सो
फुडें कितें तेचेर जाता आनी हो लोकोत्सवाची फुडली वाटचाल कितें आसा? फुडले सुरवातीचे विचार केले तर जायत न्ही. लोकोत्सव जो आमी संघटनांनी कौशल्य म्हणूच केल्लो. म्हणजे आमी खूब आमचे जाणटे आसा, बुजुर्ग आसा, बुदवंत आसा, हांचे कडेन आमी खूब विचार मांडटाले. पूण आयकपाक लोक सोदिनाशिल्ले. म्हणजे हे पोराटे कितें करतले, आमचे कडेन ताकद ना अशें आमकां आयकून घेताले. पूण ते परत आमकां ताजें पाठबळ दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ते कोण दिनाशिल्ले. आनी तातूंतल्यानच आमी विचार केलो की आमची आयडेंटिटी जर लोकां समोर दाखयतले जाल्यार आमी कोण तरी आसात, आमचें अस्तित्व कितें आसा अशें. सुरवातीचो लोकोत्सव आसा न्ही की अनेक प्रकारच्यो समस्या आमीच बरयताले सगळे. म्हणजे सगळे जाण एकठांय येवन बरयताले आनी ताजेर कोणे तरी एखाद्या एखादो आमचो तरूण जो आसा की त्या तरुणान त्यो समस्या मांडप आनी ताजें भाशण करप आनी तें प्रकटपणे लोकां समोर दवरप. हे अशा प्रकारचो विशय घेताले. मागीर लोक कितें म्हणटा, वा वा की आमचो शेजारी बरोबर आहे, कितें बरो उलयताले. म्हणजे तो विचार ताजे एकट्याच नासतालो, तो खूब जाणांचो विचार आसतालो आनी तातूंतल्यान प्रतिनिधी उलयतालो. पूण लोकांक दिसतालें कशें आमच्या गांवांत तो भुरगो इतले बुदवंत विचार आनी हें करता करता खरीच त्या आमच्या तरुणा मदें आसा न्ही ताजे पर्सनॅलिटी मदें खूब बदल जायत गेलो. म्हणजे जेन्ना एखाद्या लोक फाटीर तेन्ना थाप मारता आसा न्ही ताका दिसता की आपूण कोण तरी आसा वेगळ्या प्रकारचे. आनी अशा तरेचे अनेक विद्यार्थी जांकां नेहरू युवा पुरस्कार मेळ्ळे, जांकां राज्य स्तराचे पुरस्कार मेळ्ळे, की जे कोण पंच जाले, सरपंच जाले, अशा तरेचे एक फळी, एक तरुणाची फळी त्या आदर्श युवा संघाच्यान सुरू जाल्ली आमकां दीस पडटा आमकां. आमी जेन्ना श्रमदाम किंवा हे कॉन्सेप्ट तुमचे कवर करपाक गेल्ले तेन्ना म्हाका एक मुद्दम सांगचें दिसता की आमी एका गाडयेन बसून वयताले जेवणाच्या टायमार दनपारां, तेन्ना एक तुमचो कार्यकर्तो म्हणपाक लागलो की आमच्या सराचो एक सगळ्यान व्हडलो गूण कितें जाल्यार सरान आमकां केन्नाच इलेक्शना वेळार सोरो पी म्हणून पयशे दिवना किंवा जर सोरो कोण पिता जाल्यार ताका केन्ना प्रोत्साहन दिवना. अशा तरेचे आमी जेन्ना राजकारण आतां पळयता तेन्ना आमकां अश्यो वृत्ती खूब दिसतात. थोड्या वेळा भितर तांकां आपलेशें करपा खातीर पार्ट्यो करप, हें करप. पूण तुमी ताका अपवाद आनी हें तुमच्या कार्यकर्त्यान स्वता आपल्या तोंडान आमकां सांगलें की हो सराचो सगळ्यान व्हडलो गूण म्हणून. सो हें सगळें जें आसा हें ल्हानपणा पासून संस्कार. न्ही, तो एक विशय कशें आमकां की आमच्या गांवांनी तशेंच जुगार, मागीर पत्ते, मागीर सोरो, हे अशा अनेक प्रकारचे विशय हांव पळयतालो आनी तातूंत तरूण बरबाद जायत गेले. आनी तातूंत आदर्श युवा संघाची आमची संकल्पना आशिल्लीच की चिकन, मटन, सोरो हाज्या विरोधांत आसा न्ही आमची प्रचंड मोठी लढाई. आजूय हांव चिकन घेनात, ना हांव घेनात. म्हणजे त्यामुळे म्हणजे ड्रिंक्स घेवप ना, चिकन खावप ना, अशा प्रकारचे आमचे त्या वेळाचेर एक सिद्धांत आशिल्लो आनी तो सिद्धांत आमी फुडें व्हरत गेले. आनी जे तरूण म्हणजे खंय तरी एक ड्रिंक्साचे अधीन आशिल्ले आसा न्ही, जर ताका आमचे बरोबर येवपाचें आसा जर जायत न्ही, ताका ड्रिंक्स सोडून म्हणजे व्यसन सोडून जें आसा न्ही आमचे बरोबर येवचें पडटलें. आज हांव हक्कान अधिकारान सांगता की आज पर्यंत गेली इतलीं वर्सां राजकीय क्षेत्र आसा, आमी एक सुद्दां अशें केन्ना तरी म्हणजे ड्रिंक्स किंवा बाकीच्या हाज्यो पार्टी केल्यो आनी त्या पार्ट्यामुळे आमी भुरग्यांक आकर्शीत केलें अशें चुकून सुद्दां घडना ना. म्हजे कडेन जो आसा न्ही हांव आजूय क्लेम करता की 95% जो तरूण आसा किंवा बुजुर्ग लोक आसा न्ही, तो कार्यकर्तो आसा, तो खंयच्याच प्रकारच्या व्यसनाक ना. हांव 5% हांव ना म्हणना, पूण अपाद आसत जाल्यार सुद्दां आसा न्ही तो आमचे समोर करचे ना, एखाद्या फाटल्यान आसतलो तो, आनी ते 5% आसतले. म्हणजे आज पर्यंत तो सिद्धांत आमी पाळलेलो आसा. म्हणजे म्हाका दिसता हेंच समाज तुमचें जें संघटन म्हणटा तेच्या फाटली ह्यो गजाली लोकांक खबर ना. अशें दिसता की तवडकराचें एक संघटन कौशल्य बरें आसा पूण तेचे फाटले सिद्धांत लोकांक खबर ना. सो हें एक कारण आसा की तुमच्या शब्दाक किंवा तुमी ज्यो कितें नवे नवे आयडिया काडटा तेका लोकांचो आनी कार्यकर्त्यांचो प्रतिसाद मेळटा आसतलो. एक गजाल म्हणचे आत्तां तांचे कडेन आसा की म्हजे बरोबर आशिल्लो कार्यकर्तो किंवा गांवांतले सर्वसामान्य मनीस सुद्दां, एखादो शिकिल्लो नाशिल्लो सुद्दां सादो मनीस जाता सुद्दां आसा, ताज्या विशयी म्हजे विशयी आशिल्लो आदर आसा न्ही तो प्रचंड आसा. आनी हांवूय ताका तितलोच मान दिता, सन्मान दिता. म्हणजे तो कमी शिकला अशें म्हणून तो म्हाजे बरोबरचो न्ही अशें न्ही. ताजे म्हण जे गूण बरे आसा किंवा आमच्या विचाराक साथ दिवपाची जी त्या ताकद आसा की आज आमी पळयलें जर जायत न्ही काणकोण म्हालांतल्यान पयलीं हल्लीच 1000 कार्यकर्ते आमी श्रमदान कन्सेप्टा अंतर्गत रजिस्टर केले. अत्यंत गांवांतलो साधनांतलो सादो मनीस जो आसा न्ही तो ह्या आमच्या श्रमदान कन्सेप्टाक स्वताक झुकून दिवन काम करता. खंयच्याच प्रकारची पयशाची तो अपेक्षा करिनासतना. आनी हांव समोर एखाद्या काळात कितें आसता की एक दिखावपण आसता
मागीर हांव समोर दिसलो की रमेश सराक दिसपाक जाय ते काम ना नाटकी म्हणा म्हज्या खंयचोच कार्यकर्तो आसा न्ही आमी श्रमदान करतना काम करता खंयचोच कार्यकर्तो आसा न्ही तो दिखावपणाचें काम करना आज सकाळी तो कामार लागल्यार जायत न्ही सांज पर्यंत तो कार्यकर्तो आसा न्ही तितल्याच नेटान आनी तितल्याच म्हणजे उमेदीन जो आसा न्ही तो काम करपाचो पडटा तो शिकिल्लो सुद्दां एखादो म्हणजे डेप्टी कलेक्टर आसलो भुरगो एखादो मामलेदार आशिल्लो भुरगो एखादो शिक्षक आशिल्लो सुद्दां जो आसा न्ही तरूण जो आसा न्ही तो सुद्दां आमकां तितल्याच प्रेमान ह्या सगळ्या कन्सेप्टाक जोडलो गेल्लो आसा. तुमी श्रमदामाचो उल्लेख केलो आतां उलयतना खूब फावट जालो म्हाका तुमकां विचारपाचें की ही श्रमदाम संकल्पना इतली यशस्वी जातली हें तुमकां तरी दिशिल्लें जेन्ना तुमी सुरू केली तेन्ना? सुरू आमी जेन्ना सुरवातेक केली म्हणजे आमी एकच घरान सुरवात केल्ली बड्डे एक कमलाकर गांवकर म्हणचे घर आमकां अशेंच आमच्या एका कार्यकर्त्या घरा कडेन वताले आनी ताजी ती मोडकी खोप पळयली आमी आनी हांवें सांगलें अशेंच सांगलें की ही खोप आमी बांदुया म्हणजे म्हजे कडेन तशे पयशे आशिल्ले अशें ना पूण आमी सांगलें थरयलें तातूंतल्यान आमी एक आव्हान केलें 1 रुपया आनी 1 दीस काम करपाचें. मागीर दिसा काणकोण भागांतले आमचे जे कार्यकर्ते आसा ताका प्रत्येक गजाल जी आसा न्ही लागणारी घर आसूं चिरे आसूं सिमेंट आसूं आसा न्ही हे प्रत्येक कार्यकर्त्यान आसा न्ही स्वताचे म्हळ्यार एखादो आपूण एक 500 चिरे दितलो आपूण 500 नळे दितलो एक 100 सिमेंटाची पोती दितलो अशें करता करता तें घर आमी 22 दिसां भितर आसा न्ही घर कमलाकर गांवकाराची कंप्लीट करतकच आमकां प्रचंड कॉन्फिडन्स आयलो. मागीर आमी 6 घरांची घोशणा केली मागीर आमी 12 घरांची घोशणा केली आनी त्याच वर्साक आमी शेवटाक आमी 20 घरांची घोशणा केली आनी ती 20 घरां जी आसा न्ही की आमी आमचे लोकसभेचे स्पिकर म्हणजे ओम बिर्लाजी की हांच्या हस्ते जे आसा ताचें आमी की डिस्ट्रिब्युशनचो मोठो कार्यक्रम त्या वेळी केल्लो आनी आज तर म्हाका दिसता की काणकोण न्ही आमी सबंद गोवाभर काम करपाची ताकद आयिल्ली आसा आनी म्हाका दिसता फुडल्या कांय वर्सां भितर आसा न्ही की एक संकल्प आमकां दिसता की 1000 घरांचो सुद्दां आमी संकल्प आमी पुराय करूं शकतले फुडें पुराय गोंया भितर. सर आनी आमकां खूब उलोवपाचें आशिल्लें पूण एसेंब्ली चालू आसा तुमी एसेंब्ली भितर व्यस्त आसात तरी सुद्दां तुमी आमकां टायम दिलो. हेजी फुडली बातचीत आहा ती आमी केन्ना तरी काणकोणा येवन स्पेशल तुमच्या वांगडा करतले पूण आयच्या दिसा परतून एक फावट तुमच्या वाडदिसा आमी तुमकां मना काळजांतल्यान परबी दिता आनी तुमचे हे जे संकल्प आसात जावं श्रमदाम किंवा आदर्श युवा संघाच्या माध्यमांतल्यान तुमचें जें काम चल्लां तें अशेंच आनी फळादीक जावचें अशें आमी मागता आनी हांगाच थांबता. देव बरें करूं. देव बरें.